नमस्कार. आयज आमी एच.जी.पी. डे ग्राउंडार कुरुक्षेत्र 2 सीझन 2 आमी घेवन येता. फाटल्या वर्साक आमी कुरुक्षेत्राचो सीझन 1 केल्लो. सांगपाचें म्हटल्यार कुरुक्षेत्र हें जें रोमटामेळ कॉम्पिटिशन आमी चालू करपा सारकें कारण म्हटल्यार की आमच्या माणकुले भुरगे जे आख्ख्या गोंयभर सद्या फामाद आसा तेंचे परफॉर्मन्स घेवन रामनवमी दिसा तिनकडेन तांणी परफॉर्म केलें आनी कुंकळे सारक्या वाठारांत तांकां स्पेशल प्रायज प्लस एक कॉन्सोलेशन प्रायज मेळ्ळें. सो कुरुक्षेत्र हो इव्हेंट दवरपाचें कारण म्हटल्यार की आमच्या माणकुल्या भुरग्यांक जे परफॉर्म करतना व्हडले जे ग्रूप आसा सिनियर ग्रुप्स आसा गोंयचे तांचो परफॉर्मन्स पळोवपाक मेळना. सो त्या खंयच्या लेवलाचेर ते परफॉर्म करता सिनियर ग्रूप आसा ते म्हाका मेन म्हटल्यार ह्या भुरग्यांक दाखोवपाक जाय. त्याच भशेन स्कुलांनी आमी ग्रॅज्युएशन डे म्हणून करतात. सो आमचे जे 700-800 भुरगे आसा त्या प्रत्येक भुरग्याक हांव मोमेंटो आनी सर्टिफिकेट दिता. सो गॅस्टांक आपोवन तांच्या हातान म्हळ्यार गॅस्ट म्हळ्यार आमी थोडे जे स्कूल रिटायर्ड प्रिंसिपल आसा किंवा फोक आर्टिस्ट आसा गोंयचे लाडू परवार सर बी आयज आमचे गॅस्ट आसा तांच्या हातान हांव त्या भुरग्यांक मोमेंटो दिता आनी प्रत्येक भुरग्याक मोमेंटो दिता आनी सर्टिफिकेट आसता. फक्त आमी व्हडल्या जे रोमटामेळ ग्रुप्स जे येतात ते कशे परफॉर्म करता हें हांव तांकां दाखयतां आनी तेंच्या खातीर स्पेशली आमी हो इव्हेंट दवरला. आमी मुखार खुबशे इव्हेंट्स घेवन येतले. रोमटामेळ म्हणटा हो चालूच उरतलो कारण प्रतिसाद जर पळयलो जाल्यार आमी सांगले ते भशेन फाटल्या वर्साक आमी एक 10 भुरग्यां कडल्यान सुरवात केल्ली. आयज आमी 800-900 भुरगे आसा. आयज म्हणल्यार आमी शिगमोत्सव सुरू जाल्ल्याक अरावंड एक 8 कडेन परफॉर्म केला शिगमोत्सवाक प्लस स्पेशल परफॉर्मन्स आमचे एक 6 कडेन आमी परफॉर्म केला. भुरग्यांक उमेद खूब आसा. रामनवमी दिसा तीन कडेन जेन्ना आमी परफॉर्म केलें भुरग्यांक हांवें एक प्रश्न केल्लो की जाम जाल्या तुमी फाल्यां आसतले मरे सर आमी चवथी कडेनूय परफॉर्म करपाक रेडी आसा हें तेंचें उत्तर आशिल्लें. म्हाजो एकूच उद्देश आसता की भुरग्यांनी खंय तरी आपलो जो वेळ आसा तो वायट कामाक घालचो न्ही. मोबायल टी.व्ही. हाचे पासून पयस रावचें. बरे कामाक मोबायल यूज करा प्रॉब्लेम ना कारण खुबश्यो क्लासीस आसता ऑनलायन हे ताका हांव ना म्हणना. बट कार्टून्स गेम्स खेळपाचे आमी लॉकडावनाक पळयताले ते हांव पयलीं साकून म्हणटा की तेजे कडल्यान पयस दवरपाचो हांवें एक उद्देशान सुरवात केल्ली आनी खंय तरी वी आर सक्सेसफूल. खुबशे भुरगे आतां मोबायला कडल्यान पयस आसतात आनी हे जे सगळे भुरगे जे येतात ते केन्नाच जेन्ना वर्कशॉप चलता तेन्ना ते भुरगे मोबायलाचे आसनात. एक सांगन दिसता की हॉलिडे आसता म्हळ्यार शेनवार आयतार जेन्ना येता तेन्ना प्रत्येक भुरगो पेरंट्सांक विचारता की फाल्यां वर्कशॉप आसतलो. आतां जेन्ना वर्कशॉप सोंपतले तेन्ना खुबशे भुरगे टेन्शना आसतले कारण तांकां संवय जाल्ली आसा वर्कशॉपाक येवपाची. रवींद्र भवनाक आमी वर्कशॉप घेताले प्रॅक्टीसीस घेताले. सो आतां एप्रील आनी मे आमी तांकां मेळपाना. सो थोडे भुरगे इमोशनली आसा कारण तांकां आयताराक येवपाक मेळना. सो लेट्स सी इफ प्लॅन्स जर कितें आसा मुखार जाल्यार हांव सांगतलो सोशल मिडियाचेर.